मेसर्स मुवाज एंटरप्रायझेसच्या वादग्रस्त प्रकल्पाक न्यायालया कडल्यान स्थगिती मेळ्ळ्या. प्रकल्पाक स्थगिती मेळप हें म्हत्वाचें पावल. आतां न्याय मेळटलो असो विश्वास केळशी पंचायतीच्या 7 वांगड्यांनी उक्तायला. 2012 सावन ह्या प्रकल्पाक गांव विरोध करीत आसा. हो प्रकल्प खाजन जमीन, खारफुटी, पर्यावरण संवेदनशील वाठार आनी नो डेव्हलपमेंट झोन हाच्या खातीर धोकादायक जाल्ल्याचो आरोप तांणी केला. येवपी वेंचणुके पयलीं हो प्रकल्प रद्द जातलो हाची खात्री करची अशें आवाहन तांणी आमदाराक केला. पळयात. Also all the people who came in the court to support us, and we would like to tell the public that the stay is granted by Deputy Director of Margao, and we also believe that the justice system in the court will give us fair outcome, and also the Quelossim people's support and patience is deeply appreciated by us. And my only request to our MLA is that he should finish this matter and scrap it permanently by before this election. Stay ही फकत टेम्पररी रिलीफ. ही आमची ऑर्डर जी पळय पास जाल्या ती आमचे ग्रामसभेक आमी लोकांक आपयल्ले आनी लोकांचो इतलो प्रतिसाद मेळ्ळो की आमी सगळे पयले सुवातेर लोकांक देव बरें करूं म्हणटा. दुसरे सुवातेर आमी एमएलएकूय देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ताज्या इन्फ्लुएन्सान आनी ताज्या पावराचेर जे पळय गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी आसा ताचेर प्रेशर पडून ताणें आमकां ही टेम्पररी स्टे दिल्ली आहा ऑर्डरीचेर जी बीडीओन पास केल्ली. सो आतां हांव हे स्टेयाचेर इतलो हे ना, खुशाल ना. खुशाल ना म्हणजे ती काबार जाल्या शिवाय केस, कित्याक आमी जाणा आमी हो प्रोजेक्ट झगडटा 2012 सून. स्टे ऑर्डर जाल्या ती हे बीडीओ फुड्यान तेणें एप्लिकेशन केल्लें, ताजेर बीडीओन आमचे एगेन्स्ट ऑर्डर पास केल्या आनी ती ऑर्डर आतां आमचे एगे ते ऑर्डरचे एगेन्स्ट आमकां टेम्पररी रिलीफ मेळ्ळ्या, that is a temporary stay. So आतां ही केस आतां फुडें चलतली. आमी इतले खुशी जावपाक जायना जितले म्हणजे आमी खुशी खुशाल आसा, पूण जे मेरेन ही केस काबार जायना ते मेरेन आमी खुशाल आसचे ना आनी आमकां खंयचेय परिस्थितीन हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करूंक जाय. आनी आमचे रिक्वेस्ट आमच्या एमएलए लागीं, हे जे पळय आतां आमी इतले तेंप चलयलां ते एक ताका एक एंड येवचें. हो एंड करचें आमचे एमएलएन आपले पावर यूज करून आनी स्क्रॅप करचो बिफोर जी आमची 2027 इलेक्शन आहा ताजे पयलीं हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करचो हे आमी मागता.